Jeevitamruth, Varvoshacha Shivotak, Jeevita Shivuta, Jeevitamruth, Jeevitamruth, Varvoshacha Shivotak, Jeevita Shivuta, Jeevitamruth, Jeevitamruth, Jeevitamruth. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganduka Papa. Arganduka Papa. Arganduka Putra. Arganduka Putra. Arganduka Poitra. Arganduka Poitra. Praise the Lord. Praise the Lord. Mogacha Vikshakano. Apurva so this, Paratek this, Worto this, Sakanchi Gadi, Tandu Vatavaran, Pausilo, Sandarbu, Devacha Hajir Pananta, Aau, Yajak, आणि तुम्ही प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आता या संदर्भी आम्ही यस मागण्याचे विषय घेऊन आणखी इल्लेशे मुखार एक मिनिट मुखार आमकां आमकां मागण्याच्या बघण्या सवय आम्ही मागता असताना आमकां संपूर्ण मागणे कसे आणि खंचे आणि खंच्या रीतीन आम्ही मागचे या विषयांत इल्ले आम्ही जाणा जाऊनच्या प्रयत्न करूया म्हणले आम्ही आमचे इल्ले चिताप. तर या सवय आम्ही जैते जाणा जाऊन प्रयत्न करूया संपूर्ण आम्ही तर नाहीत पण आम्ही जाणा जाऊन प्रयत्न करचे आणि इल्लेसे एकामेकाक आम्ही कसे सपोर्ट देऊन आधार सुनचे आणि जाणवे धाडचे जाणवेंत खुद खुद जाणवे आपणाची या संगती विषयांत इल्लेसे आम्ही प्रयत्न करूया. तर आयच्या दिसा या संदर्भी या जग बापा मारिफात आम्ही विक्षा कोनो आम्ही हे जाणं जाऊन प्रयत्न करूया एक आम्ही मागणे मागता असताना खंयचेही आदूर फोण उरचे नाका खंयचे उणे फोण जावचे नाका साधा सध्या तितल्या मट्टाक त्यांताक आम्ही संपूर्ण तरान एक आम्ही एक मोठ्या रितीन मागण्या करी जाय जाल्यार मागण्या सलय जाय जाल्यार मागण्या म्हणा जाय जाल्यार आम्ही कसे अशे म्हणून ते एक आम्ही जाण जाऊनच्याक आम्ही तयार असाव आयतीन जाल्या या जग बापानो. आता तुमच्या खातीर एक सवाल करच्या की पहिले आमच्या प्रेक्षकांक आम्ही एक येवकार देऊ जाय या सकाळींच्या घडये देवाच्या हजीरपणांत मोगाच्यानं देवाबापाच्या हाजीरपणांत जमल्या तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान येवकार म्हणटा आसतना देव बरो दीस तशें आशिर्वादी तशें कृपाळ दीस बी तुमच्या खातीर मागता आनी आमी आतां जाणा जावंक या संपूर्ण एक मागणें मोठ्या रितीन तरी देवाक मेसोवन जेत आसलें देवा तें पावतात आसलें देवातान आमकां जाप मेळटा तसलें तसलें एक मागणें संपूर्ण मागणें हे जग बापान संपूर्ण मागणें म्हळ्यार कितें संपूर्ण मागणें म्हूण सांगल्यार जेजू क्रिस्तस्त संपूर्ण मागणें. ओ ओके. कित्याक जेजू क्रिस्तान आमकां मागणें म्हळ्यार कितें म्हणलें शिकयलां. एक दीस जेजू क्रिस्त मागणें करना आसलो. ओके. एक सुरोसो समा थंयसर आपोस्तल आयले वय आपोस्तल आयले थोडो वेळ जावंक पुरो तांणी पळयले वय जेजू कशें मागता गे म्हणून वय समा आनी तांणी एक सवाल विचारले. ओके. कशें जुवां बाबतीस्तान आपल्या शिसांक मागोंक शिकयलां गे सोम्या. ओके. तूंय आमकां मागणें शिकय मागणें करून शिकय म्हणून तशें म्हणटाना जेजू क्रिस्तस देवाचें मागणें म्हणटा हांव कित्याक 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 देवा बापान जेजूक ह्या संवसाराक धाडलो कित्याक तो जावन आसलो देवाचो शब्द. ओके. देवाचो शब्द देवा तेय आसलो देवच तो. ओके. आनी तस एक मागणें कित्याक जे कितें जेजू देवा लागीं मागता तें आमकां मेळटा. ओके समा. आतां हो हो एक गूट आमी सारक्या रितीन समजल्यार आमकां अर्थ जाता की जेजू आमचें मागणें जेजू जावन आसा प्रधान याजक. वय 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 प्रधान याजक आनी जेजू जावन आसा साक्रिफिसाची शेळी. वय समा.
तापने आपणाकच मागणे जाऊन देवा करपिले सॅक्रिफिस जाऊन देवा करपिले बलिदान जाऊन देवा करपिले म्हणत असताना तसे एक मागणे मागणे पण हाच्या भायर आपोस्तलांनी इसरल्या वेळार जेजून तांकां मागणे अशें करूंक जाय म्हणून एक मागणे शिकयले ते मागणे आमकां मातेवाच्या वांजेलांतल्या सोवे अवस्वरांत खंयच्या अवस्वरांत मेळटा ते सोवे सव्या स्वरांत ओल्ड नंबर वर्स नंबर नायन थावन वासूंक मेळटा वाशयेत गे वय वाशयेत माते अवस्वर सो ओल्ड नंबर नो थावन 15 फुर्यांत मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स नंबर 9-15 तर तुम्ही असे मागा असे मागा जेजू ख्रिस्तान शिशांक शिकयले मागणे तुम्ही अशे मागा अशे मागा ती एक भोव आपुरबायेचे भोव सोबीत मागणे या मागण्याचेर विचार विमर्श करच्या पहिले तुका हांव एक गजाल सांगता सांगा फादर हांव सदारण 1907-2003 इसवेंत मैसूरच्या सेंट फिलोमेना कॉलेजींत पी यू सी करतालो ओके थंय आमकां इंग्लीश शिकोवचो एक प्रोफेसर आसलो कृष्णराव म्हणून ओके ब्राह्मण तो ओके ताणें एक दीस आमकां हे क्लास आराम जावच्या पयले तो म्हणालो आय एम नॉट ए क्रिश्चन बट आय एम गोईंग टू प्रे ए क्रिश्चन प्रेयर म्हणालो ओके आय लायक दीस प्रेयर अँड दीस इज अ युनिवर्सल प्रेयर टॉट बाय जीजस म्हणालो शाबास ओके आमकां ते आयकताना एकटी लोव उबी रावली आमी म्हळ्यार सदारण त्या क्लासींत पन्नास आनी 5 भुरगीं आल्या ओके ती आमची एक गॅलरी आली त्या क्लासरुमांत ओके गॅलरी प्रमाणे वो प्रोफेसर सेकेल रावण आसलो आमकां तो सांगताना आमकां एक म्हाका एक लोव उबी रावली ओके आनी तो मौन रावण निट्ट रावण हात जोडून Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Munalo. Okay. आणि तो तितले मागोन जाल्या उपरांत सगळी स्टुडंटांक पळोवन हे तुम्ही मागयेत हांव हे मागणे जायत्या वर्सां आदी शिकल्लो केदाळे हो मागणे म्हणटा ह्या मागण्यांत देव बाप आणि बापाक आम्ही हे मागणे करचे आणि तो म्हणालो हिंदवांक जावं दी मुस्लिमांक जावं दी क्रिस्तवांक जावं दी कोणायकी जावं दी आसा देव एक आणि या मागण्यात क्रिस्तांचो देव म्हणून काय बरोवंक ना बरोवना खंडित जाऊन ते बरोवंक ना ती खंडित दिसत युनिव्हर्सल प्रेयर ते एक घडीत म्हज्या मतींत अजून रिगोण गेला कशें तो ब्राह्मण प्रोफेसर इंग्लीश शिकोवचो प्रोफेसरान ताणे इतले आपुरबायेन ते दोळे दंपून मागणे म्हळें गे आमकां तर अजाप जालें कशें ह्या प्रोफेसराक त्या मागण्याची रूस लागली आणि ते मागणे म्हणून तो शिकल्लो ते बाय हार्ट म्हणालो थोडे फटी आम्ही आमच्याच गावांनी आमच्याच क्रिस्तवांक थोडे फटी आमच्या बापा मागणे म्हणून घेना थोडे फटी म्हाका कितले बेजार जाता गी आमच्याच कॅथोलिक सभेंत हांव आता कॅनडांत आसा थोडे आमच्या काजाराक ताका हाका लोक जमता इगर्जेंत ते झाला आवर फादर हू आर्ट इन हॅवन म्हणताना ते 4-5 जणांचो आवाज मात्र ऐकता सोडणं ही गरजेंत 100 लोक असल्यार 4-5 जणांचो आवाज मात्र ऐकता उरल्यांक मागणे येना मागणे कळीत ना आमच्या बापा इतल्या पुरबायचे मागणे जेजून आमकां शिकयलें ते मागणे कळीत ना त्याजे करून ह्या मागण्याच्या विशयान वाचता आसतना जेजू ते मागणे आपल्या आपोस्तलांक शिकयता मुखार वास पळया तर तुम्ही असे मागा आमच्या बापा सर्गींच्या जसे सर्गी तसे भूमी आमच्या बापा सर्गींच्या
जसे सर्गीन तसे भूमी वय पवित्र जाऊ तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे नाव तुझे राज्य तुझे राज्य तुझी खुशी जाऊ तुझी खुशी जाऊ आता पळे आमच्या बापा सर्गींच्या वय सर्गींचो बाप झाला रे या संसारांत ती आसा वय आमच्या बापा सर्गींच्या वय तुझे नाव पवित्र जाऊ पवित्र जाऊ ते पवित्रता आसा वय पवित्र जाऊ जाऊ कित्याक म्हणून सांगल्यार बापाचे नाव व्यर्थ काढी नका म्हणून सांगून परने दस्तमेंदात आसा वय वय फादर देवाचे नाव व्यर्थ काढी नका पण हंगासर जेजू आमकां शिकयता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ पवित्र इतले पवित्र नाव घे आम्ही ते व्यर्थ जाऊन काढूंक नजो काढूंक नजो वय त्या देखून जेजू सांगता तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमकां ये देवाचे राज देवाचे राज आता जेजू ख्रिस्ताची सगळी जिणी जाऊ नसली या संसारात देवाचे राज आमकां देवाच्या राजाची बरी खबर आमकां कळीत करूंक ताच्या प्रसंगा मुखांतर ताच्या जिविता मुखांतर जेजून आमकां शिकयले देवाचे राज आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज आमकां येऊ तुझी खुशी सर्गात जाता तशी तशी संसारांत जाऊ आता स्वर्ग म्हणून सांगल्यार किती किती फादर स्वर्ग म्हणल्यार तुका कळीत ना गी स्वर्ग म्हणल्यार तुवें इतले सकडे प्रसंग दिला इतले सकडे संगती तू उलयला स्वर्ग म्हणून सांगल्यार किती जाल्यार म्हणजे ते उणे पडून तो कितेंय जर तर अवकाश मेळटा जाल्यार तुमच्या तोंड आयकताना म्हाका आनी किल्ली जाणवा मेळटा जर तर हांवें तर सांगलें हांवें सांगलें तुमी आयकतात तें ओके पूण तुमच्या तोंड कितेंय म्हाका आयकूंक मेळ्ळें जाल्यार म्हाका खंय तरी मेळटलें त्या देखून तुमी उलयतना हांवें आयकोवचें कितें मेळटा गे म्हणून सर्ग म्हळ्यार कितें गे म्हणून सर्ग म्हण सांगल्यार कितें सर्गार वेळ ना सर्गाक वेळ ना वेळ ना सर्गार वेळ ना की सर्गाक वेळ ना सर्गार वेळ ना सर्गार वेळ ना ओके वेळ ना ओके सर्गार जागो ना सर्गार जागो ना जागो ना ओके पळय ओके सर्गार जागो ना सर्गार वेळ ना वेळ ना सर्गार आसा मोग मात्र ओह आणि ते सर्ग सर्ग म्हण सांगल्यार तो एक अनुभव अनुभव मोग असो अनुभव मोग असो अनुभव सर्ग म्हण सांगल्यार जागो नाही सर्ग म्हण सांगल्यार वेळ नाही वेळ नाही सर्ग जाग्या आणि वेळा वयर असा ओ आता हो जागो वय जागो वय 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 हो जागो या जाग्याचेर वस्तू दवर येत सरकार जागो ना तो स्पिरिट तरी ताजो अर्थ सर्गाची खुशी सर्गाचे जिवीत सर्गाचो अनुभव आम्ही या संसारांत अनुभव करू सादा वय त्या देखून जशी खुशी तुझी सर्गार जाता तशी संसारांत जाऊ म्हणता असताना आम्ही या संसारांत जियेत असताना जे कितें सर्गा राजांत आसा ते आम्ही या संसारांत अनुभव करूंक जाय करूंक जाय तशें म्हण सांगल्यार जागो ना वेळ ना वेळ ना त्या देखून मागणे म्हणटा आसताना आमकां वेळ गेल्लो कळना आमी खंयच्या जाग्यार आसा म्हण कळना वय समज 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 तशें म्हणटास ते एक आत्मीक अनुभोग आमच्या काळजांत आमी भोगसो आणि तातूंत उमाळून येवचो देवाचो मोग मोग तो आमी आमच्या काळजांत भोगता वय ताजो अर्थ तुमी वडोले सांगले उतर आसा जुवांच्या पहिल्या बुकांत पहिल्या पत्रांत पहिल्या वय पहिल्या पत्रांत अवस्वर 4 आणि 16 उतर वय तुम्ही सांगले ते वय असे देवाक आमचेर असलेलो मोग कसलो म्हणून आम्ही आता जाणाव आणि ताचेर आम्ही विश्वास दवरला देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोगांत जियेता तो देवा थंयची येता आणि देव ताचे थंयची येता तर मोग म्हणटा आसतना मोगाक वेळ ना वय वय मोगाक वेळ ना मोगाक जागो ना जागो ना मोगाक जागो असो खंय काळजा भितर काळजांत वय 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 काळजांत मात्र मोग आता मोग म्हणटा आसतना जो कोण आपणाच्या काळजांत मोग भोगता तो आपल्या करण्या मुखांतर तो मोग व्यक्त करता व्यक्त करता देवाचे राज म्हण सांगल्यार देवाच्या मोगाचे राज ते मोगाचे राज आम्ही व्यक्त करता असताना
मोगाच्या करण्या मुखांतर आमी देवाचे राज व्यक्त करून या संसारांत आमी ते विस्तारावंक आसा. विस्तारावंक आसा वसा आनी परगट करा देवाचे राज परगट करा. वय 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 ओके ओके. आतो अति गरजेचें आमी समजून घेवचें कितें म्हणून सांगल्यार देवाचें राज कशें सर्गी आसा तें संवसारांत आसा करूंक आमी समेस्तांनी प्रयत्न करचें. जेजून आमकां ताकीद दिल्या, जेजून आमकां ताच्या जिविता मुखांतर एक आमकां साक्ष दिल्या, ह्या साक्षे प्रकार जेजूची बरी खबर परगट करची ह्या संवसारांत म्हूण सांगल्यार वचून हर एकल्याक बाप्तिस्म दिवचो न्ही. बरी खबर, बरी खबर दिवची, वांजेलाची बरी खबर परगट करची म्हूण सांगल्यार आमी क्रिस्तावांनी केदाळय संतोष भरीत आसोंक जाय. ओके. आमच्या दुखांत जाल्यार बेजारान जाल्यार आमी देवाची बरी खबर परगट करच्या ह्या संदर्भी आमचे ते आसुल्लो तो उल्लास, आमचे ते आसुल्लो तो मोग, आमचे ते आसुल्लो तो संतोष आमी हेरां ते वांटून घेवचेंत देवाचें राज परगट करचे एक देणे. होय देणे आनी ती रीत. होय होय. तरी ताजो अर्थ आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे राज आमचेर म्हळ्यार सर्गा राज काली मोगान भरलेले आनी तस्सू मोग या संसारांत राज करून दी. सगळ्यां सवय आसूं दी, सगळ्यां थंय आसूं दी, सगळ्यांच्या भितरय आसूं दी तो मोग. आनी तो मोग आमच्या थंय कोणा कोणा थंय आसा आमी सर्गीची खुशी आमी अनुभव करतले. आता आमी गदाळे मागचे आसा सभ्या देवा हांव म्हाका एक बरें मोर्न फावो कर आनी सर्गींचे राज म्हाका फावो कर. ताच्या पयले आमी सर्गींच्या राजाची बून यादी हांगा सर घालूंक जाय. घालूंक जाय म्हळ्यार फाउंडेशन हांगा आसूंक जाय, हांगा घालूंक जाय. ती बून यादी ह्या संसारांत आमच्या अनुभवा मुखांतर देवा समोग आमच्या काळजांत आमी भोगून तो ती बुन्याद आमी ह्या संवसारांत घाल्यार ताचे वयर आमकां अनुभव येता आनी सर्गींचे राज कितें म्हणलें आमच्या समजणेक येता. आमी मरण पावतस तस्सो संवसारीक अनुभव ह्या संवसारांत आमी कितें अनुभव केला त्या मोगाचो तस्सो तो आनी एका संवसारांत वांटून येता. ओके. आनी एका संवसारांत म्हळ्यार मरण पावल्या उपरांत कितें आसा म्हणलें एक सवाल जायत्या विचारलें आसा. वय वय. मरण पावल्या उपरांत कितें आसा, कितें आसा न्ही जावन वयी म्हाकाय भोगता जाल्यार हांवें तें विचारलो म्हळ्यार म्हाका तितलें तातूंत विशेश आतां रितीन कांय विचारचें म्हणून भोगोवना त्या दिसान जाल्यार सवाल एक आसा. एक मरण पावल्या उपरांत आमी भोगचें एक्सटेन्शन ऑफ लव. एक्सटेन्शन ऑफ लव म्हण सांगल्यार जें कितें तुवें ह्या संवसारांत भोगलाय मोग मैपास दायळाय मोवाळाय उदार मोन बक्षानाचो स्मृत कल्तेपण तें तुवें जें कितें तुवें भोगलाय तेंत तुका भोगूंक मागीर मेळटलें. तुवें तायराय हांगा केल्याय आनी ती तायराय सर्गीच्या संवसारांत ती लांबता. हांगा पुरा इराराय खंत दूख बेजाराय इराराय करकराय लुकसाण आनी घडामोडी अनाहुतां अनवरां अवगडां हाज्या सवें हांवें हें मोग सुश्णीकाय दायळाय मोवळाय हें पुरो हांवें जर तर भोगलां तर थंय इत्त विशयी मोग दायळाय मोवळाय सुश्णीकाय बरी समजणी हें पुरो थंयंत कंटिन्युएशन जावन थंय भोगूंक मेळटा न्हू. थंय काल एंत भोगूंक मेळटालें थंय अनवरां आसची नात, अवगडां आसची नात, खंत बेजाराय ना, दूख ना, लुकसाण ना, असलें पुरो म्हणलें म्हजे चिंता. म्हळ्यार आमी देवा ते एक जावचे म्हण सांगल्यार देवाच्या मोगांत आमी एक वटेत जाता. म्हळ्यार देवाचो मोग म्हण सांगल्यार कितें, देवाचो मोग आमकां पेल्या ते साकोंक मेळटाना त्या मोगाची रूस आमकां मेळटा. होय. ओके ओके ओके. समा समा. ती रूस सोडोवन वाडोवन वता आसतना आमी सर्गीच्या राजाक तयाराय जाल्ले बरीत. सर्गीच्या राजान आसा कितें, मोग, देव जावन आसा मोग. आनी जो कोण मोग करता तो देवाक वळखता. सांजू हांव सांगता. वय वय. समा समा. तूं आतां सांजूवांचें पयलें पत्र वास पळया. पयल्या पत्रांतलो चवथो आवासवर वास थंयसर तुका वासूंक मेळटा. चवथो आवासवर पयल्या वळितान वास, पयली वळ जिवितासो शब्द पयलो आवासवर पयली वळ. न्ही पयलो पयलें पत्रांतले चवथे आवासवर पयली वळ. पयली वळ. ओके. खरें आनी पटकी रे प्रवादी तूं सो पयली
पहिलो वही जुवाचे पहिले मात्र सौता वस्तू तांतो मोग आविष्यंत एक कई तावण ते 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 मोग ना मोग आविष्यंत अंदुन तसा अंदुन तसा सौती वोल तुकावन दाखवून देता वही त्या वोळिन तावन माग वासल्यार तुका कळी देता की जो कोण देवाक वळकता तो एकामेकाचो मोग करता वही जो कोण मोग करीना तो देवाक वळकना म्हणून वही खोरिनकरक पहिले पत्रांत खोरिनकरांतले वाचिनाका तू तुका हांवें सांगले जू हांवचे पहिले पत्र काडलां ते जू हांवचे पहिले पत्र पहिले पत्र तांतो अवस्वर चार अवस्वर चार तू आता ते सोळावे वाक्य वाचले पळय वही ते दहाव्या वाक्यात हांव वाच पळय ओके मोग आंतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पदकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पटयलेल्यांत ओके मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणूय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगूय आमचे थंय संपूर्ण जाता समजलो त्या देखून हांव म्हाका तें जाय जें आसलें त्या देखून तुवें सांगलें खोरिनकरांतले वाचिनाका यत्तपत्रांतले वास म्हणलें कित्याक म्हण सांगल्यार म्हाका ती ओल्ड सारक्या मोतीक येवना दाव्या वळींतल्यान वाचलें सारकें सारकें जालें थंय सर तुका कळटा की जर तर तूं देवाक वळखताय देवाक तुवें वळखोवचे मोगा मुखांतर मात्र जर तर तूं मोग करताय तुका देवाची ओळख आसली बरी तशें म्हणटास देवाची ओळख म्हण सांगल्यार सर्गींचे राज देवाची ओळख आमकां ह्या संवसारांत जाली जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय आसा म्हणून आमकां भोगलें जाल्यार तो मोग आमी हेरान थंय वांटून घेता आसतना सर्गींच्या राजाचे सुख आमी हांगाच भोगता खंडी जावन वय खंडी जावन देवाच्या उतरां मारिपात ती समजणी मेळटा त्या देखून जेजून शिकयलेले मागणे आमच्या बापा सर्गींच्या तूं सरकार आसा तुजें नांव पवित्र जावं तें पवित्रत जावं तुजे राज आमकां येवं ते कसले राज मोगाचे राज मोगाचे राज तुजे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं कित्याक देवाची कुशी सरकार राजांत कसली मोगाची मोगाची कुशी अळे देवा थंय मोगा विणे दुसरें कांय ना वय मोग म्हणल्यार सर्गींचो राज सर्गींचे राज आमकां म्हणटा आसतना आतां ह्या संवसारांत आमी पळयता नानांते धर्म बुद्धिस्ट आसात जैन आसात हिंदू आसात मुस्लीम आसात क्रिस्तांव आसात ह्या थोडे देवाक फातीनातले आसात पूण तांचे थंय केंद्रीत जावन आसचो एक विशय जावन आसा मोग ते मोगाक आशेतात आनी एकामेकाचो मोग करतात मोगाक आश येतात एकामेकाचो मोग करतात खंयसर मोग ना थंयसर देव ना देवय ना त्या देखून जेजूच्या उतराची ती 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 तो सारांश आमी सोदून काडी तर तो सारांश आमकां येता जेजूच्या उतरांच्या उतरां मारेफात देवाचो मोग खंडीजावन तरी मोग म्हळ्यार व्हरत म्हण देवाचे मुखार वास म्हळ्यार बारावी ओळ कोणूय मनशान केन्नाय देवाक पळयलो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता देवाचो मोग संपूर्ण जावचो म्हण सांगल्यार कशें आमी एकामेकाचो मोग करता आसतना देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण काय तर पावता वय संपूर्ण काय जाता देवाचो मोग जर तर संपूर्ण जायच तर आमी एकामेकाचो मोग करूंक वय ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हणून आमकां रुजवात मेळ्ळ्या वय बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडूनदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला आमी परगाट करतावय यस्स विशेंत वय जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हणून वळखता ताचे थंय देवजी येता तोय देवा थंयची येता अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हणून आमी आतां जाणव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला
सारखे आणि तू म्हणे या या पत्रांतल्या या दाव्या वळीतावन सोळाव्या वळी म्हणसर आमका प्रत्येक तरान एक विशेष विशेष गजल ऐकूंक मेळटा म्हण सांगल्यार देवाचो मोग कसो आमचे थंय वाडत वाडता आणि सडता एकामेकाचो मोग केल्ल्यान देवाची जाणवाय आमचे थंय सडता देवाची जाणवाय सडल्ल्यान देवाचो मोग आणखी घट जाता घट जाता आणि सर्गीचे ते सुख आमकां या संसारांतच अनुभव करूंक मेळटा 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 खंडीत जाऊन हे फार विशेष एक सांगली एक मोग म्हळ्यार मोग म्हळ्यार देव खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा आणि ही ऐकल हे ऐकून गुत्त आसा फादर पूण ताजो आणखी गुंडाळेंत आणि विस्तारोन आसलेलो जो अर्थ आसा पळय आज तुमच्या हातून ऐकूंक मेळ्ळो हे बारी विशेष खंडीत जावन रियली बारी गुड बारी बारी बरी विशय तर मोगाच्या वीक्षकांनो ह्या जगबापा लागी हांवें एक ल्हान एक संगती व्हरून दोन एक सवाल केल्ले म्हळ्यार म्हाका गुत्तूं जातलें ह्या आमी कितले पटी वाचला आसतालें मातेव अवस्वार सो नऊ तावन पंधरा ओळ मा जेजून शिकयलेलें मागणें आपल्या सिसांनी रिक्वेस्ट केल्लें तें जावन आसलें जुआ जुआन ताज्या सिसांक शिकयलेल्या परमणेंस आमकां एक मागणें करून शिकय म्हणून जेजूच्या आपुस्तालांचे रिक्वेस्ट जेजू लागीं आसलें आनी तेंच मागणें जेजून देवाचे उतर मारपात सिसांक दिल्लें तें आमकांय ताणें दिलां तर त्या मागण्या मारिफात आतां आमकां इल्लेशें विशय विवरण जावन कळचें जाल्यार एक सवाल केल्यार एक जाप मेळटाली पूण हांव चिंतलो आमी येदोळ कितें वाचलां आयकलां समजून काण गेलां तितलेंच म्हूण पूण आतां नीज जावन मागणें जेजून शिकयलेलें आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज येव म्हळ्यार तें राज घालंगे म्हणून आज कळलें म्हळ्यार तें राज जावन आसा मोग सर्ग म्हळ्यार मोग थंय जागो ना आनी थंय वेळी ना आनी थंय आसा म्हळ्यार काली मोग तुजें राज येव म्हळ्यार थंय आसलो मोग तेंच तुजें राज तो मोग ह्या संवसाराक येवं आनीक तुज्या पोरजे थंय राज करूं तुज्या पोरजे थंय आसूं तुज्या पोरजेच्या काळजांत आसूं तुज्या पोरजेच्या मनांत आसूं आनी ह्या सवें एकामेका मोगान जियूं आनी हें राज आमच्या थंय जेजू जेजून बापा तावन मागून धाडलेलें जावन आसा तर मोगाच्या विक्षकांनो तरी मोग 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 म्हणटात आमी वय मोग जायत्या नमणेर आसा पुतान आवय पुता तावन आवयचो मोग पुता तावन बापायचो मोग भावा तावन भावाचो मोग भावा तावन भयणीचो मोग भयणी तावन भावाचो मोग घोवा तावन बायलेचो मोग आव बापाय तावन भुरग्यांचो मोग भुरग्यां तावन आव बापायचो मोग इश्टा तावन इश्टाचो मोग आमच्या आमच्या कुटुंबा तावन शेजाऱ्यांचो मोग शेजाऱ्यां तावन आमचो मोग आमच्या तावन याजक बापान थंय मोग याजक तावन आमचो मोग मोग ह्या नमणेर जायते आसात पूण मोग हो मोग तुजें राज आमचेर येवं म्हळ्यार हें राज म्हणलें तें मोग आनी तें राज म्हणलें तो मोग आमचे थंय म्हणटा आसतना हो मोग विशेष मोग आनी हें मागण्याचें एक उतर आमकां संपूर्ण मागण्याच्या दिशेक व्हरून फायता आनी हे मोगाच्या न्हू हे एक म्हज्या समजणेक आयिल्ल्या प्रमाणे एक विशय हांवें तुमकां सांगली हे खंयच न्ही पूण आयकल्ले तुमी समजून काण गेल्ले तुमी तेंच जेजून शिकयलेलें मागणें आपुस्तालांच्या रिक्वेस्टाक अनुसार जावन तांच्या विनातेका अनुसार जावन ज्योतांत तूं आसा मॅथ्यू अवसर सो णव तावन पंदरा वेळ पर्यंत तुमी वाचून तें नियाळ करून समजून काण येवन ताजो अर्थ अर्थ जाणा जावन इल्लेशें गुणायक वचून इल्लेशें नियाळ असो अर्थ समजून काण गेले जाल्यार गुत्त ना ज्या की कितल्याक वर्त्या मापान यत्त मोगाचो यत्त राजाचो अर्थ तुमकां मेळोवंक साद आसा आनी एकामेकां तुमी वांटूंक साद आसा आनी हांवूय प्रयत्न करतलो कित्याक म्हळ्यार आतां म्हाका कळ्ळें नीज जावन आतां म्हाका कळ्ळें की मोग म्हळ्यार कालेंगे म्हणून देवाचें राज म्हळ्यार कालेंगे म्हणून आनी सर्ग म्हळ्यार कालेंगे म्हणून तर मोगाच्या न्हू हे सर्व ह्या जग बापान आमकां दिल्ले ज्यो विशय आमी उडासा दवरया येत देवाचें उतर मारिपात मागणें म्हळ्यार कालें ह्या मागणें मारिपात देव म्हळ्यार कालें तें मोग म्हळ्यार कालें देवाचें राज म्हळ्यार कालें
ते आमच्या थंय येवन तें कशें राज करूंक जाय आनी आमी कशें मोगा सांगात एकवटोन एकामेका थंय तशें देवाचो संबंद दवरून जियोंक जाय हें सर रितीन आमी आयकलें तें उडासा दवरया आनी त्याच रितीन आमी सदांच ह्या संवसाराची आमची अखेर पर्यंतली जिणी पर्यंत जियोंक आमी आमचे हर प्रयत्न करया आनी आमचो आनी देवाचो मोगाचो संबंद अती घट्ट तरान पवित्रात्म्याच्या बोलवंत स्पिरीत आसवें एकवटोन आसोन जियोंच्याक आमी पुरा प्रयत्न करया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka papa. Argan tuka putra. Argan tuka poitra. Praise the Lord. Praise the Lord.